गेल्या 3-4 वर्सां आम्ही उलयताले तेन्ना राघवजी सांगले की गेल्या 3-4-5 वर्सांचे स्टॅटिस्टिक्स घेऊन ह्यो एरियाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. गोमाकान जी काही सजेशन केल्ले आसा इनोव्हेशन आनी टेक्नॉलॉजीचे पूर्णपणे वापर करपाक. त्याच बरोबर आम्ही आता ड्रोन्स आम्ही प्रोक्योर करपाचे आमचे चल्ल्या. ड्रोन्स बरोबर आमकां ऑलरेडी कळटले की खंय कितें चल्लां आणि ह्या माध्यमांतल्यान आमकां कळटलें. इवन आमी आतां कलेक्टराक आमी पत्र बरयतले की लोकांक मातशें अवेरनेस फाटले फावट आमी कशें केल्ले तशें कलेक्टरनी एक नोटीस काडपाची गरज आसा की खंय कोणी खंयचेय कशेय प्रायव्हेट एरियान काय वायल्ड लायफ सेंच्युरीन तुम्ही जर वचून फायर आणि असे लावून सोडले आम्ही स्ट्रेट फॉरवर्ड ऍक्शन आम्ही घेतले. जे कायद्याप्रमाणे ऍक्ट हा वायल्ड लायफचे भितर केल्यार ते आनी कठीण हा आणि टफ हा त्यो ऍक्ट्स. आणि आमकां हे तरेचे आमकां गोष्टी मार्गदर्शन केले त्यांची सूचना प्रयत्न आसतलो खंय कितें चल्लां. आणि ड्रोन फक्त उजो लागल्यार म्हणून ड्रोन न्हू, ओव्हरऑल मुवमेंट कोणाचो आसता कितें आसता ते आमी कॅप्चर करून ड्रोनच्या माध्यमातून प्रत्येक सेंच्युरीन आणि मेन प्रोटेक्टेड एरियान ते ड्रोनचो वापर करून आम्ही लक्ष दिवपाचे आमचे प्रयत्न चालू आसतले केल्ले. आयज आता आमकां आनी फुडें न्यू इनोव्हेशन न्यू टेक्नॉलॉजी घेवन आमचो स्टाफ बी कितें करता हे सगळे गोष्टी लक्षात घेवन आम्ही आता परत एकदा आमचे ट्रॅकर पासून सगळ्यांक योग्य तरेचे ट्रेनिंग दिवपाचे ऑलरेडी ठरयलें आसा. 31 तारखे पयलीं आमचे कडेन 600 सुमार ट्रॅकर जे आहा अप्रॉक्सिमेट 600 ट्रॅकर आहा. हांकां सगळे न्यू वेज ऑफ ट्रेनिंग दिवपाचे ऑलरेडी ठरयल्ले आसा.